पयलीं म्हणजे खंयचीय फट उलोवचे पयलीं जावं एलिगेशन करचे पयलीं ताजेर अभ्यास करपाक पडटा. हें एक्चुली बीजेपी शास्त्र खूब बरें जाणा. तर अभ्यास करता आसतना जर उलोवपाक गेलें एक्सपोज जाता. गेल्या इलेक्शनाक आमी 28 सर्वे केल्ले आनी चडश्यो A क्लास आनी B क्लास सीट्स. वाळपय मतदारसंघ हो आमचो C क्लास सीट आशिल्लो आनी तो आमच्या सर्वेक खंयच नाशिल्लो. सो सर्वे कोणा दाखोवपाचो जावं सर्वे खातीर पयशे वागपाचे हे एलिगेशन थंयच फ्लॅट जाता. नंबर 2, मनीषा बायक म्हाजे कडेन सजेस्ट केले एक पुलीस ऑफिसर जो सुपरिटेंडंट ऑफ पुलीस. तेन्नाय सुपरिटेंडंट पुलीस आशिल्लो तो आनी आयजूय सुपरिटेंडंट ऑफ पुलीस आसा. आनी तेन्ना धाडटा आसतना तेणें म्हाका एक सांगलेलें की मनीषा बाय कडेन पयशे ना, ते बरे फायटर, ताका तुमी मातशे प्रमोट करात वाळपय आनी ताका तुमी पयशे दिवपा पडटले, फायनान्शियली तेजे कडेन जावचें ना. आतां तेणें जर फिगर 10 लाखांच्या जाग्यार तेणें 50,000 1 लाख म्हणलेलें जाल्यार तितून मातशें तशें दिसपा जातलें लोकांक. सो त्या हेजेर 10 लाखांचें फिगर मातशें व्हडलें जाता त्या हेतून. आनीक तिसरें म्हणजे मनीषा बायची ड्युटी मनीषा बाय करूनय म्हाजेर अटॅक करपाची जावं काँग्रेसीचेर अटॅक करपाची. आमी कांयच म्हणचे ना. आमचें सगळ्यांचें काम बीजेपीक एक्सपोज करपाचें आनी गोंयांत लोकांचो सरकार हाडपाचें. कोणेनूय कितलेंय आमकां डिस्ट्रॅक्ट करपाचें ट्राय केल्यार आमी कशेंच वचचे. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.